म्हापसा रस्त्याची जाल्ली चाळण आता खंय तरी दुरुस्त जाताना दिश्टी पडटा। देखीक कितलीशीच वर्सां उमगळत आशिल्लो गिरीचो भितरलो रस्तो आता जाग्यार पडला। देखून थळाव्यांनी सुटकेचो सुस्कारो सोडला। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। सध्या आसा गिरी जो इंटरनल रोड आसा, आमी जेन्ना ग्रीन पार्का कडल्यान म्हापशेच्या वटेन वयता आनी थंयच्यान जो इंटरनल रोड आसा त्या रस्त्याचेरूच उबे आसा। कितलीशीच वर्सां जाली हो जो रस्तो आशिल्लो हो पिड्ड्यार आशिल्लो आनी हांगासरल्या वाठारांतल्या लोकांची एकूच मागणी आशिल्ली की आमचो रस्तो बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट करात, पण रस्त्याचे काम हे कंप्लीट जावंक नाशिल्ले। हो रस्तो जावपा खातीर ह्या वाठारांतल्या लोकांनी खुबशी मागणी केल्ली, डिमांड केल्लो, पूण कितलीशीच वर्सां हो रस्तो असोच पडून आशिल्लो। पूण आयज ह्या मतदारसंघातले आमदार केदार नायक हांच्या नेतृत्वा खाली हो रस्तो जाल्लो आसा आनी लोकांनी खुशी व्यक्त केल्ली आसा। बिकॉज ह्या वाठारांत चडशे शेतकार आसात, लोक शेतां लायतात आनी तेंच्यो ज्यो रिक्षा आसात त्यो हांगासर पावना, रस्त्याचेर होणे पडिल्ल्या कारणान खुबशे तांकां त्रास जाताले। पूण आयज कितल्याशाच वर्सांनी हो रस्तो पुराय जाल्लो आसा। हार्डली 30-35 मीटरचो रस्तो, पण ते एका कुटुंबाचे 8 मुठे मळपणामुळे उरलेलो। ते कोर्टान वचून कोर्ट ऑर्डर मेळून सुद्धा 12 वर्सां रस्तो उरला। एकाय सरपंचान 3 सरपंच जाले, म्हाका 2 आमदार जाले। फक्त आमकां आश्वासनां दिवन आज करता फाल्यां करता, कोण सांगता सरपंच हे सांगता फंड ना, अशा पद्धतीन तो उरलेलो। जेन्ना केदार बाब आयले त्यांनी आमकां शब्द दिलो आपूण तुमचो रस्तो करून दिता। त्या शब्द दिला त्या प्रमाणे तेंच्यांनी फक्त कृतीन हाडलो। त्यांनी त्यांच्या पुढाकारानूच आज आमचो रस्तो जाला आनी आमचे स्वप्न साकार जाले। त्या बद्दल आमी तेंचे सगळे गांवकऱ्यांचे आमच्या वांशो वाड्याचो सकयलो वाडो म्हणटा, कारण तो आमच्या भागांतलो सगळे लोक आमच्या वाड्यातले लोकांच्या वतीन हांव तेंचे आभार मानता। आनी दुसरो हो सिद्धू मेन ह्या हितून तुमकां सांगपाची गोष्ट म्हणजे सिद्धून तो रस्तो सुरू केलो आनी तेन्ना ऑब्जेक्शन दिवन ते बंद पडलेले। कोर्टान आमी जिखले आनी आज तेज्याच हातान तो म्हणजे केदार बाबांच्या पुढाकारान आनी तेज्याय प्रयत्नान हो रस्तो साकार जाला, तेन्ना म्हणून आमी तेजे आभार मानता। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।